कितलो टायम जाला आमगे चेड्या रावता खंय पावलो तो एश कोन उगोत केल्या आमगे बिजनेस सारकें डावन पडले. पाय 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 पाय, हें बॅग हाडा करून बेगीन लिपय, रोकडो येता, रोकडो यो. आयज आमगे बरें जातालें पोटाचें. फादर, फादर, तूं आतां चोरा चोयला मुगे बॅग घेवन धांवता अशी. ना चेडवा, हांवें पळोवंक ना. पूण चेडवा, एक सांग, तुज्या बॅगान कितें आसलें? पयशे कांयच आसूंक ना, पूण फकत दोन गरजेचीं बिलां आनी म्हजें आयडेंटिटी कार्ड. कितें हे वचूंक लागून तूं इतलें धांवलें आनी पयशे आसले जाल्यार तूं कितलें धांवपाचें? म्हाका एक सांग, तुका देवाचेर विस्वास आसा? हय, म्हाका देवाचेर विस्वास आसा. मागीर हांव सांगता तें आयक. इगोर्जेंत वच आनी रोजाद कर. देवान सांगलां, माग आनी तुका मेवतलें, दारार मार आनी तें तुका उगडटलें. चल बोल. बरें फादर, तूं सांगता तशेंच करता. God bless you, my child. शी, आयज आनी आमचें सगळें पाड जालें. कोणाक कुसलो तोंड चोयलो मग देवा सकाळ फुडें. पाय पाय, बेगीन बॅग काड. बॅगा कितें आसा चोया. अरे लोलया, बॅगा कांय ना हुंय. बॅगा बाबा दोन बिलां आनी एक आयडेंटिटी कार्ड आहा हुंय. I सायबा, तूं कितें कळ्ळें बॅगा कांय ना? अरे ते चोड तुका सोदीत सोदीत मुज बुली येयल्लें हिंगा आनी मुको विचारलो लागलें, फादर फादर, तुवें आपणें बॅग घेवन कोणू चेडे धांवतो चोयल काय म्हूण. हांवें सांगलें ना म्हूण. मागीर ते मुको, हांवें ताका विचारलें, तुगे बॅगान कितें आहलो काय म्हूण. ते म्हाका सांगपा लागलें, फकत दोन बिलां आनी एक आयडेंटिटी कार्ड आहा म्हूण. I सायबा, तेच जाल्यार आम सारकें सुक्यार पडले, सारकें ड्राय. वय मरे बाबा, कितू दीस जाले आम जेयल्यार. बाय, कितें जावं, तुगे आयडियार बरी आसलो, सारकी सॉलीड आयडिया चोरपाची. पाद्री गे लोक घाणान कोणाक दुब्बा हांव दुब्बा कितें आयक म्हणटा रे तूं? बात.